वजन ट्राय करतो. Moment it was brought to the notice by certain people. आमच्या मोबिन सरान नोटिसा काढले, मोबिन सरान फोन केलो, आमचे सगळो स्टाफ एकठांय जावन as one team we have worked today to ensure that everything is clear. Congratulations to sir, thank you to sir, and congratulations to the staff of Sir Morbin Gudino. Be it Ajay Torat, be it Dishant, be it Vishal, be it Nihal or Marida, Atish or be आज सकाळी म्हाका 8 o'clock सुमार फोन येयलो बाबा म्हणे इतलो पावस पडून उदक सगळें बुडलो म्हणून आमच्या घरान उदक वयता म्हणून हांव तेन्ना रोखडो धांवून गेलो आनी चोयलें सिट्युएशन वॉज व्हेरी बॅड. हांवें उगूत केलो हांवें बाबू मोबिना आमच्या सराक फोन केलो आनी सरान सांगलें म्हाका आतां तितली बेगीन कितें कर आनी हांवें तेजे उपरांत तेणें काडला आनी लिगोरी मारलो. हांवें लिगोरीकूय मारलो आनी लिगोरी मारलो तो धांवून येयलो. धांवून येवन रोखडेंच एक्शन घेतलें. JCB वचून हाडली आमी. JCB हाडून ते कान केला तो ग्रीन लायन बॉन केलो तें उदक उदक सारकें घसघशान फ्लो जावन गेलें आनी म्हाका दिसता हें आनी परतून प्रॉब्लेम जावपा ना. ते ग्रिल्सा लागून जाता सगळें काम. हांव सरा थँक्यू म्हणटा लिगोर म्हणटा रोखडोच पावता तितले कामाक आनी ही हॅज रियली रेस्क्यूड एवरीबडी. उदक लोकांच्या घरान गेल्लें आनी तेजे पण अजून काम चालू आहा. थँक्यू. आनी जेन्ना भरपूर पावस येवन ताचेरूच बोत्ती येता, that is the time since it is a low lying area, water will get accumulated. So तेचे सगळे उदक वयतले. All the things are cleared, there are no blockages, nothing. आतां कितें जालें, सो ती क्लियर सायडा पूण हिंगा दाबोले वयर ऑपोजीट ट्रेंड्स आख्खे ब्लॉक जावन लोकांक घरान उदक बोललें. आतां तो कलवट हातीन ब्लॉक जालें थिंगा फ्रॉम मॉर्निंग 8 o'clock we are here and we are clearing that area and we have almost succeeded in clearing the area. Only a little part is left at that point and the whole area is clear. आई देखून हे उदीक इतलें बोल्ला आमचे वाडे वॉर्ड नंबर 24 उदीक येता एअरपोर्ट नी वाडे आनी अख्खे वाडे आमचे फ्लोटींग वाडे मेन म्हणटा वाडे आमचे फ्लोटींग चड जाता आनी हे फाटी 15 वर्सां पयलीं अशें हेज्या चड फ्लोटींग जाताले आनी आतां तर फ्लोटींग कमी जालें. कमी जावपाक कारण कितें आमचो सर मोविन सरान आमकां अख्खें डिसिल्डिंग करून दिल्लें आहा तेका लागून हे फाटी फ्लोटींग कमी आहा आनी आयज चड जे फ्लोटींग बारीक जाला ते बिकॉज ऑफ हाय टायड बोत्ती चड हे मारले म्हणून तेका लागून फ्लोटींग जालां ह्या उदिकान. हे फुडें आनी फ्लोटींग हेजे पयलीं फ्लोटींग केलें जावचें ना. आमी आज म्युन्सिपालिटीन सगळे नाला क्लीन केला म्हणटा बरी गजाल आसा. कित्याक न्यू वाड्या भागान जे वयले जे गटराचें उदक आसा आदर्श नगर एअरपोर्ट रोड हे सायडीचे सगळे उदक जे आसा पळय ते सगळे ह्या नालान येता. मेन नाला म्हणटा तो हो नाला डायरेक्ट साळकर कॉलनीच्या फाटल्यानच्यान आमी सीक कनेक्ट जाता. लास्ट 1 म्हयन्या पयलीं हांगासर हो नाला डिसिल्टींग केलो म्हणटा. डिसिल्टींग जर हो नाला केला जाल्यार ही सगळीं झाडां ही काय एका म्हयन्यान जावन आसतली ही आहा तशी आहा. म्हणटकीर डिसिल्टींग जर केला जाल्यार गव्हर्मेंटाचे पयशे वयता खंय गेले आनी अजून काय पावस लागूकूच ना. हे आयज गव्हर्मेंटान रेड अलर्ट केला. पावस राती पासून लागता. हांगा फूल आख्खे कपेला कडेन सगळे उदक भरलेले. आयज 2 दीस स्कुलाचे हॉलिडे आसा. एवरी डे स्कुलाचे भुरग्यांक घेवन आपले आवय बापूय हांगच्यान वयता रस्त्या वयल्यान चलत मदर स्कुलान म्हण आनी खंयच्या स्कुलान पावोवपाक वयता. ते सगळे चिखलांच्यान ह्या उदकांच्यान वयचे पडटा. म्हणटकीर एवरी इयर प्लस लोक जे कामाक वयता बायलां चेडवां जी कामाक वयता ती सुद्दां ह्या अशाच उदकांच्यान चलोन वयता पय हॉस्पिटला पर्यंत. पय हॉस्पिटला कडेन सुद्दां हीच गजाल आसा. धोपरा पर्यंत उदक भरता एवरी इयर. हे कित्या खातीर जाता पूण सरकारान हेचेर कितें तरी विचार करपाची गरज आसा. म्हाका अशें दिसता की हो नाला जो आसा तो बेश्टी पोकलीन घातले JCB घालून बेश्टे क्लीन केलो म्हणून जायना. हेका स्पेशल टेंडर काडचो पडटलो आनी हो फूल नाला जो आसा तो चाफेरानाच्यान फूल सी पर्यंत हो फूल डिसिल्टींग करचो पडटलो. पूण हेका खुबशीं कारणां आसा.
लोकांनी हितून सिवरेजूय सोडलेली आसा, असे अनेक इश्यूज आसा ते सगळे सॉर्ट आउट जावपाक जाय. म्हणून हांव जो दाबोलेचो MLA श्री मॉविन गुदिनो त्या कडेन रिक्वेस्ट करता की हेचेर स्पेशली लक्ष घालून हे काम करपाक जाय. कित्याक आमी पळयता, म्हाका अशें दिसता की तेका कितें तरी सायडलायन करून हे काम इनकम्प्लीट करून तेका मागीर एक बॅनर दाखोवप की बाबा सर हे काम केलें, अशें कितें तरी जाता अशें म्हाका दिसून येता. तशें जावपाक जायना. कित्याक हो प्रश्न, हो पयशे जे आसा हे जनतेचे पयशे आसा. पयर ते गेल्या म्हयन्यात तो सत्कार केलो, बरी गजाल आसा, आमदाराचो सत्कार केलो, बरें दिसलें. पण सत्कार करता आसतना मागीर हांगा एडवर्टायजमेंट जालें की हो डिसरेटिंग केलो नाला म्हणून तेचो सत्कार केलो. तशें जावपाक जायना. सत्कार जर केलो जाल्यार तो तेचे कितें तरी हे लोकां खातीर पावपाक जाय. आयज हांगासर अशी परिस्थिती अजून पावस लागोकूच ना. पावस जर आनी थोडा कंटिन्यू जर पावस लागत रावलो जाल्यार हे फूल आख्खे भरतले. हेका कनेक्टिविटी आनी काय ना. हे डायरेक्ट फूल नाला हो सी कनेक्ट जाता व्हडलो. त्या खातीर हांव रिक्वेस्ट करता गव्हर्मेंटा कडेन प्लस आमच्या MLA कडेन की तेणी हेचेर स्पेशली लक्ष घालून हे काम बऱ्यान बेगीन करून दिवचें.